माझे नाव राजेंद्र जिवाजी देसाई। हांव साकोडा ह्या गांवांत रावता। माझे फार्म कुंभारवाडा ओडकावडा ह्या गांवांत आसा। माझ्या फार्माचें नाव सातेरी फार्म पवनगाळ। हांव हांगासर तुमचे ओल्ड गोवा कॉलेजीचे ओल्ड गोवा एग्रीकल्चर कॉलेज हेजे स्टुडंट येयल्ले आसा, तेंचे सगळ्यांचे हांव वेलकम करता। तेजे प्रिंसिपलाचे तेंचे वेलकम करता, स्टाफाचे। तर ती आयज येवन हांगासर रत्नागिरी 7 भात पेडी म्हणटा तेका, ते हांगासर तेंच्यांनी आमी तरवो म्हणटा पळय तरवो हांगा लायल्लो आसा आनी तेंच्यांनी स्वता पावटीला चलोवन तेंच्यांनी काम केल्लें आसा। तेन्ना हांव तांकां थँक्यू म्हणटा। आनी तशेंच मेन म्हटल्यार ओल्ड गोवा कॉलेजीचे प्रिंसिपल आनी स्टाफ हेणी एक मोठी जबाबदारी घेतलेली आहे की खेडेगांवांत येवन हांगासर फर्स्ट टायम म्हाका दिसता हें अशें भुरग्यांक धाडलेलें आसा। तशेंच तेंच्यांनी धाडचें, कित्याक सिटीनी सगळेच धाडटा आनी सगळें करता, पूण खेडेगांवांनी पावना। रावे ग्रुप 6 स्टुडंट आसा, ती इतली इंट्रस्टेड आसा की स्वता पांय तेंचे लळ्यार सुद्दां ती हाय करना, ते बरें आसा तेंचे, म्हणजे तेंचे एग्रीकल्चर देंवपाक तांकां इच्छा आसा।